Plots for sale at Dhargal. Just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. 25-30 वर्षा झाले कितके एमएलए मिनिस्टर येले कितके गेले पण या एफएल गोमसांच्या पावसान ज्यांना चढ पाऊस पडला त्यांना त्यांना मुक्ती आताली ते सगळ्या दुकानांनी सगळे उदक भरले पण दाजी ज्यांना सालकार ज्यांना काउन्सिल आसलो त्यांना दाजीन खूप मेहनत केली की राज्य आम्ही फोन करून दाजी धावून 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 घेऊन आमच्या बॅरिगेट्स ओपन करतालो कित्याक तेणी पळयलां की दुकानाची हालत कितें जाली आनी लोकांचे वस्तू कितके पिड्यार जाले लाखांनी वस्तू लोकांचे पिड्यार जाले पूण कितकी वर्सां जाली तेजे कोण लक्षच घालिनासले पूण आयज गेल्या वर्सा दाजीन इंजिनियरांक हाडून आपले मेजरमेंट करून की आमकां काम करून दाखयतलो म्हणून पूण गेल्या टायमाचेर ताका काम करून घेवंक ना पूण ह्या टायमाचेर तो इलेक्ट जालो आनी एमएलए जालो आनी पयलीं हें आज पयलीं घातलें की एफएल होम रोड हो तेजोच मेन ताजो वोटर म्युनिसिपालिटीचो जेन्ना काउन्सिलर लावलो तेन्ना वोट बँक जाचो हें पळोवन दाजी खूब वायट दिसलें आसतलें की इतकी वर्सां आमी उदकान बुडटाले म्हणून पूण तेणें हें आज हाती हातीन काम करून केलें आनी आमकां करून दाखयलें हें खूश हे लोक खूब खूश जाले की हें पळोवन की लोकांक रातभर न्हीद पडनासली की पावस पडटलो जाल्यार दुकानाचें कितें हालत जातले पूण लोकांक सगळ्यांक आयज दुकानवाल्यांक बरें लोक हॅप्पी जाले की हें काम करून आनी म्हाका दिसता खंय तरी की काउन्सील आमचें जें आसा आतां न्यूली काउन्सील जें येयलेलें आसा तें दाजी खूब सपोर्ट करता आनी काउन्सिलूय ताच्या सपोर्टाचेर हें काम करपाक लागलें म्हणून हें खूब बरें दिसपाक लागलें हें जें फर्स्ट इयराचें काम सुरू जालां खरेंच अत्यंत गरजेचें आशिल्लें कित्याक प्रत्येक फावटी पावस पडलो हेवी पावस पडलो की हांगा ह्या फूल लेनीन तांच्या दुकानांनी उदक भरतालें आनी खूब त्रास जाताले आमकां याद आसा आमी स्वता हांगा येवन सुद्दां गोंयान तेन्ना फूल फोडपाक मेळनाशिल्लो त्या सायडीन आमी पियर करून घेतला आनी बाटल्यांचो डीग येतालो सगळो एक तर लिकर बॉटल्स आनी प्लास्टीक बॉटल्स आतां जर तुमी ह्या विज्युअल्स घेतल्या जाल्यार तुमकां कळटलें हें प्लास्टीक ह्या ड्रेनान आसा एक रिक्वेस्ट आसा लोकां कडेन की प्लास्टीक जेन्ना तुमी वापरता जाता तितलो वापरच्यो न्ही आनी वापरल्यो जाल्यार त्यो प्लीज डिस्पोज सारक्यो करच्यो एटलिस्ट त्यो खंय तरी रिसायक्लिंगाक दिवच्यो कित्याक हें सगळें जें तुमचें ड्रेन क्लॉगींग म्हणटा न्ही तें आमीच करतात आमच्योच बाटल्यो ह्यो ड्रेन्स क्लॉग करता आनी मागीर आमकां तुमी पावसाळ्यान म्हणटा काम जायना म्हणून सो एक रिक्वेस्ट आसा पब्लिका कडेन की प्लास्टीक अवॉयड करचें आनी यूज केलें जाल्यारूय वेवस्थीत डिस्पोज करचें ही जी ड्रेन आसा ही सेकेंड ऑफ द लॉट एक आमी थंय स्टार्ट केल्ली ही एक कंप्लीट जाल्यार तो कनेक्शन एक डेबीट फार्मास्युटिकलच्या कडेन आसा ती आतां कंप्लीट जातली बिफोर मॉन्सून ह्या क्रॉस ड्रेन्स खूब पयलींच्यान आशिल्ल्यो म्हणजे प्रत्येक फावटी आमी ट्राय करताले पूण खंय तरी म्युनिसिपालिटींतल्यान जायनाशिल्लें पूण लास्ट टर्माक आमी ती परती घालून फॉलोअप करून ह्या आसा ह्या टर्माक आमकां एक्सेप्ट जाल्यार करपाचो घेतला आनी म्हाका दिसता ह्या फावटी सिटीन एक फ्लडिंगाचो प्रॉब्लम जावचो हो प्रपोजल घालो आनी आज जो चेअरपर्सन आसा तांणी तो एक्सेप्ट करून म्हाका दिसता आज हो गटर जाता जी मिसेस शमी झाडकर ताणें खूब फॉलोअप केलो त्या गटरा खातीर आनी आज तो गटर जाता म्हजो सगळ्या लोकां कडेन रिक्वेस्ट आसा आमी तो गटर पळयलो जाल्यार आमकां दिसता की सगळ्यो प्लास्टीक हें आसा बॉटली तातूंत ब्लॉक जाल्या आनी ताज्या खातीर हांगाच न्ही जाल्यार सगळ्या कडेन आमी पळयता की प्लास्टिका खातीर खूब ब्लॉक जाता तेन्ना कोणूय सपोज प्लास्टीक खंय वापरलें पसून वापरचें न्ही पूण वापरलें पसून जाल्यार डिस्पोज सारकें करचें आनी अशें गटरांनी मिटरांनी उडोवन तो ब्लॉक करचो न्ही कितलें इम्पॉर्टंट न्ही खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लें लास्ट हांगा तुमी सगळे जे आमचे रहवासी आसा दुकानकार आसा तांकां विचारल्यार कळटलें की घोग्यांनी सपोज पावस पडत जाल्यार हें उदक सामकें तांच्या दुकानांनी भितर वतालें आनी रातचो सपोज घोग्यांनी पावस पडत जाल्यार ते सगळे शॉपकार हांगा येवन रातचे आमी स्वता म्हणजे फोडून आमी तें उदक निवडून डायवर्ट करताले सो खूब त्रास जातालो आनी हो गटर म्हाका जावन दिसता खूब सवलत जातली ब्लॉक हेंय जावपाक हांगाच न्ही अशें आनी तीन क्रॉस ड्रेन्स आसा हांगा आसा कोर्टा कडेन आसा आनी बेबीट फार्मास्युटिकल्स कडेन आसा ह्यो तिनूय जाले जाल्यार म्हाका दिसता उदक वेवस्थीत वतलें आनी ब्लॉक जो जातालो जाल्यार ओवर फ्लडींग जातालें चड पावस पडले तें बंद जातलें डॅवलॉपमेंट काम सगळे 25 वरां आमी हाडलेले आसा एक सिटीन 13 नंबर वरां सिटीन वरां क्रॉस ड्रेनेजी हे काम येयलेले आसा सिटी कौन्सिलर सनी सालकारान आनी हे सगळे डॅवलॉपमेंट कामाक
चोड हातभार लायला आमचो एम एल ए राजेश सालकारान कित्याक ती फायल मूव जायना आसलेल्यो सुमार उरलेल्यो एक आठ आठ णव म्हयने मागीर आमी फटाफट एक असेंब्ली वचून सेक्रेटरीक अर्बन सेक्रेटरीक मेळोन यू डी मिनिस्टराक मेळोन ही फायली मूव करून हाडलेल्यो आमच्या हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा आमच्या एम एल ए की ह्यो फायल्यो मूव मूव करून हाडली म्हूण तशेंच आमचें हें काम इम्पोर्टंट आसलेलें शॉपकीपर जायते उलयले की हिंग सगळें फ्लडींग जातालें आनी हें काम इम्पोर्टंट तांकां कित्याक सिटीक इम्पोर्टंट आनी हें काम आतां चालू केलां आयज आमी हातूंत हें इनॉग्रेशन केलां तशेंच आमचें मनसून काम आमी नेक्स्ट ट्युजडे चालू करतले आखी सिटीन पयलीं करतले कित्याक सिटी फ्लड जावपाक नाका म्हूण हें सगळें काम आमी करतले कित्याक आमकां बरो सपोर्ट आसा एम एल एचो दोनूय एम एल एचो मवीन गुदिनीचो आनी तसोच राजेश सालकाराचो सपोर्ट आसा आनी सपोर्टाचेर आमी फुडें वयतले आमचे कॉन्सिलर सगळे हे डॅवलॉपमेंट कामाक सपोर्ट आसा हांवें आतां ड्रेनेज ओपन करून चयलां की हितून सगळ्यो बॉटली प्लास्टीक बाटली आहाय आमी पयले सगळे इनिशिएटीव घेयलो आसा की आमी वास्को सिटी गोवा पासून प्लास्टीक फ्री करतले आनी हें घेयलेलें पूण लोकांक हांव सांगूंक सोदतां की आतां आमकां ओपन करून प्लास्टीक मेळलें लोकांक हांव जर प्लास्टीक आमची सिटी प्लास्टीक फ्री करची जायते ते जाता ते भाशेन कॉटन बॅग यूज करचे आमी आतां सिटी आमच्या मार्केटांत आनी थोडे तेपान आनी थोड्या दिसांनी आमचे आमी थंय ओपनींग करतले की आमी सगळे वेगळे जुने क्लॉथ घेतले आनी तांकां प्लास्टीक हें कॉटन बॅग दितले मार्केटींग करपाक तशेंच आमी फिशींग नुस्तें बाजार करपाक आनी तांकां दुसरे वेगळे बॅग